न्हंयो, डोंगर, दर्या, रानां, भाटां निसर्गान भरलेलें आमचें नितळ गोंय. हेंच पळोवपाक आनी ताज्या हवेन कांय दीस घालोवपाक पर्यटक गोंयांत येताले आनी तृप्त जावन वताले. पूण कांय वर्सां सावन आमच्यो न्हंयो, दोंगर, रानां, भाटां, शेतां कोयर आनी प्रदुशणाक लागून नश्ट आनी दुशीत जायत चल्ल्या. आमच्या गोंयाक लागून झुजपी कांय सामाजीक कार्यकर्ते आनी समाजसेवक हाजेर आवाज उठयत आसता. सरकारान हाजेर कितें तरी तोडगो काडचो अशें तांचें मागणें आसता. आमच्या गोंयचे एक सामाजीक कार्यकर्ते शंकर पोलजी आमकां सदांच प्रदूशण आनी कचऱ्याचेर जागृताय तशेंच स्वता नितळसाण करतना सोशल मिडियाचेर दिश्टी पडटा. नावेली रस्त्याचेर कांय लोक कचरो हाडून उडयतात, जशे प्लास्टीक, थर्मोकॉल, जे पसरून आमच्या गोंयच्या साळ न्हंयेन वता. न्हंयचें उदक दुशीत जाता, तशेंच वनस्पती आनी मोनजात नश्ट जाता. ह्याच विशयाचेर आज सामाजीक कार्यकर्ते शंकर पोलजी हांणी कांय गोश्टी नजरेन हाडून दिल्या. आयकुया ते कितें म्हणटात ते. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पोलजी आमच्या गोंया खातीर. हांव नावेली उबो आसा आनी जो नवो बायपास रस्तो केला ते रस्ते सायडीक उबो आसा. म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता ही रिवर साल. आतां ही रिवर साल मडगांवकारांक लागता, फातोड्डेकारांक लागता, बाणावलेकारांक लागता, कितें सगळ्यांक लागता. आनी आमची गोंयची एक बऱ्यांतली बरी रिवर. आयज रिवर सालाचे प्रॉब्लम कितें जाल्लेले आहा, रिवर सालाचे आमी जे उदक आहा ते प्रदूशीत करून सोडलेले आसा. भितून कोण नाका जाल्ली वेस्ट सोडटा, कोण प्लास्टीक उडयता, कोण गार्बेज उडयता. कितें आमी रिवर साल ही गार्बेज डंपिंग यार्ड करून सोडलेली आसा. म्हाज्या फाटल्यान थोडे तुमी पळोवपाक शकता ह्या रस्त्या सायडीक बायपासाचेर, ह्या नावेलीम बायपासाचेर कितलोसो लोक कचरो उडयता, खुबसो लोक कचरो उडयता. आनी हेच्या पयलीं आमी हे व्हिडिओ काडून अवेरनेस केल्लेले ह्या कचऱ्या बद्दल. आनी लोक इतल्या प्रमाणान कचरो उडयता की तो कचरो रिवर सालान सुद्दां मिक्स जाता. ती प्लास्टीक रिवर सालान मिक्स जाता. कितें म्हाज्या हिसपान जालें अशें आमी पर्यावरण प्रदूशीत करपाक जायना. आयज आमी वयता थंयसर पळयला हे गार्बेज मॅनर्स गोंयान वाडपाक लागला. सरकार सुद्दां हेचेर व्हडलीशी कांय दखल घेना. एक्टिविस्ट आहा ते जनजागृती करता, पूण लोकांनी साथ दिवपाची गरज आसा. आयज जर आमी आमचे जे रिवर्स आहा हे प्रदूशीत जर करपाक लागले जाल्यार फुडें आमकां फुडल्या पिढयेक न्हंय म्हणटा ते मेळचे ना. कितें आयज आमचे कडेन बांय सुकलेले आहात, आमचे झरे काबार जाल्लेले आहा. दोंगराचेर कन्स्ट्रक्शनां येयल्ल्या कारणान झरे जाय तशे व्हावना. ते झरे व्हांवन ह्याच रिवर्सांक मेळटाले, बांयनी मेळटाले, पूण आयज ती कनेक्टिविटी आमी तोडून उडयले. सो आयज हे पोल्युशन जे आहा ते खंय वयतले? हे पोल्युशन एट द एंड ऑफ द डे हे रिवर्सांनी वयतले आनी ह्या रिवर्साच्या थ्रू ओशनान वयतले आनी दर्या प्रदूशीत करतले. हांव सदांच सांगता तुमकां, दर्या प्रदूशीत करूं नाका, दर्या प्रदूशीत जावंक दिवया नाका. हें सगळें आमच्या हातीन आसा. आयज आमी जे गोंय पळयता हे गोंय आमी पयलीं पळयनासलेले. आयज आमी गार्बेज जी आहा ती सारक्या जाग्याचेर उडयना म्हणून हे सगळे प्रॉब्लेम जाला. गार्बेज रस्त्याचेर उडोवं नाका, पब्लीक प्लेसिसांचेर उडोवं नाका. कितें ही म्हाजी एक तुमकां रिक्वेस्ट, सरळ आनी सारके शुद्ध शब्दांनी सांगता. कित्याक जाणा आयज आमी मरे आमी लोक स्वता पयलीं नॉनसन्स जाले. कित्याक आमी मंत्र्यांक ब्लेम करपाचे, कित्याक MLAक ब्लेम करपाचो, कित्याक ZPक ब्लेम करया, कित्याक ते पंचायतीक आनी पंचांक आनी सरपंचांक ब्लेम करया. आमीच सारके ना न्हू. अरे ते पंच, सरपंच आनी पॉलिटिशियन आमकां हाडून रस्त्यार गार्बेज उडय म्हणून सांगिना. ती आमी आमच्या अकलेन उडयता. रातचे येता आमी स्कुटरीचेर गार्बेज दवरता, ती काडटा आनी उडयता. अरे गार्बेज घरा कडेन कलेक्शनाक येता, नाजाल्यार ती डस्टबिनान उडया. गार्बेज डंपिंग यार्डान पावो न्ही ती. गार्बेज डंपिंग यार्डान पावपाक जाय गार्बेज आनी ते प्लास्टीक. हे रिवर्सांनी न्हू, हे न्हंय प्रदूशीत करूं नाका. फुडें आमकां मेळचें ना पर्यावरण. कोरोना पळयलें आमी, कोरोनान फेस केलें आमी. कितें फेस करपाक जाय तें हॉस्पिटलांत पळयली फक्त. सो हे पर्यावरण जर अशें दूशीत करशात न्हू, कोरोना पेक्षा व्हडली महामारी येतली आनी आमच्या भुरग्यांक काबार करून उडयतली. सो म्हाज्या हिसपान जालें जे आमकां स्कुलान शिक्षण दिलां की गार्बेज आहा न्हू ती डस्टबिनान वचोंक जाय, डस्टबिनाच्या थ्रू डंपिंग यार्डान वचपाक जाय, सेग्रिगेट जावपाक जाय. कितें आनी ताचो प्रोसेस जावन मागीर रिसायकल जावपाक जाय. कितें हो फॉर्म्युला यूज करा. रस्त्याचेर गार्बेज उडोवं नाका आनी हे बुरशेपणां करूं नाका. आनी मायग्रंट आहा तांकां हांव सांगपाक सोदता, तुमी हांगासर जेयतात, खातात, रावतात, तुमचें पोट भरता. कितें तुमचें जेन्ना तुमी खंयच्या जाग्यार रावन पोट भरता न्हू, तुमचेंय कर्तव्य जाता ती जागा नितळ ठेवपाची.
आयज मायग्रंट मॅनर्स वाडलेल्या कारणान हे सगळे जाल्लेले आसा. सो जे कोण भाड्याक सुद्दां आपल्या घरान कोण कोण दवरता ते गोंयकारांनी सांगपाची गरज आसा तांकां भाड्याक दवरता तांकां गार्बेज तुमची ही ओपनली उडोव नाका पब्लीक प्लेसींचेर आनी आमचे रिवर्स प्रदूशीत करूं नाका म्हणून. रिवर साल एक बऱ्यांतली बरी रिवर, बऱ्यांतली बरी एक न्हंय आमी वाचोवन ठेवया ती. मडगांवकारांक रिक्वेस्ट करता, नावेलकारांक रिक्वेस्ट करता, बाणावलेकारांक रिक्वेस्ट करता, फातोड्डेकारांक रिक्वेस्ट करता, आमची रिवर साल वाचोवया. रिवर साल एक नदी, गार्बेज डंपिंग यार्ड न्हू. हांव आशा धरता की तुमी सुदारतले आनी विचार करतले म्हणून म्हाज्या 2 शब्दांचेर. देव बरें करूं.